मनशाच्या जिविताचो आणि समाजाच्या उदरगतीचो भाग। वावरा उदेशी मनीस देवान संवसारान सुरू केल्ल्या वावरांत भागीदार जाता। आपल्या गुणांचो फायदो काढून न्हूच स्वार्थाक बळेपण जोडटा, पूण हेरूय भावा भयणाच्या आदाराक पावता। ही धार्मीक वस्तू विकपाची सुवात Lighthouse Archdiocesan Center for Books, Religious Articles and Gifts ह्याच मोलान स्थापन केल्या। देवाची भक्ती आणि भजने खातीर वस्तूचो वापर करूंक भावार्थी देवाक महिमा आणि मान दिवंक पावतली। आणि देवाचे येवजणे प्रमाणे तयार केल्ली ही सुवात देवाचे कशे प्रमाणे फुडें वचूंक आणि वाडूंक तिचेर आतां देवाचो आशीर्वाद मागूंक आमी तयार जावया। गायन सगळ्या एकठांय जावया। थोडेशे हातपान आमी दिल्ले आसात, ताचेर हे गायन आसा। सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सोया, दुनिया देवा वाखाणुया, आनंदाचो ताका सोया, कारण तूं व्हडो करुया, जियेंत सोडून करुया, आमच्या भुरग्यांक तूं वाडटा कर, तुज्या राज्यांत व्हरून पावूं। बाबाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचोय आसूं। प्रितीच्या बाबा भयणीनो, वावराचें व्हड म्हत्व जेजू क्रिस्तानूच आमकां दाखोवन दिलां। बाबाचो सासणीक सोप तो मनीस जावन चोवयाचो पूत म्हूण नांव घेवंक ताका मानवलें। ल्हानपणी आपल्या जातांनी वावराचीं हातयारां वापरूंक तो लागलो आनी हे कुडीन आदलो पातकाचो शिराप काडून उडोवन मनशाचो वावर ताणें आशिर्वादाची जोर जायसो केलो। मनीस आपणाचो वावर आनी संवसारांतल्या जिविताक सोबोन आसलेलें सोगोट विस्वाशीपणी करून आनी तें ल्हानपणी देवाक समर्पून आपणाकूच शुद्ध करता। आपले मोतीच्या आणि कुडीच्या वावरांत रोसणेचें काम चलयत व्हरता। माये मोग कोरण्यांनी दाखयता, दुबळ्या धाकट्यान आदार दिवंक पावता आनी क्रिस्तां सोलमोंडाराचो सौभाग्यली जावन ताच्या मोगान वाडटा। तर आयज आमी देवाक वाखाणुया आनी ह्या त्रिपेट आशिर्वादाचे समारोहणेन वांटो घेताना आशिर्वाद Lighthouse Archdiocesan Center for Books, Religious Articles and Gifts हाचेर, पूण त्याच बरोबर आशिर्वाद नवसरलेल्या आमच्या एपिस्कोपल विकाराचे कचेरीचेर आनी आमची गौरीक सचिवालयाचेर पास्टोरल सेक्रेटेरिएट ह्या तीनूय आशिर्वादाचे समारोहणेन वांटो घेवंक पयले स्वातीर चीट दिवन आमी देवाचें उतर आयकुया। मार्को प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची बरी खबर। आनी थंय तावन भायर सरून तो आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बराबर गेले। आनी सोमवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो आनी सवार जाणां ताका आयकून ताचे शिकवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हे सगळे हाका खंयचे आयले आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी कसली विस्मितां घडटात ती कशी? हो तोवय न्हय काय? हो मारयेचो पूत न्हय? जाकोब, जोसेफ, जुदास आनी शिमाव हांचो भाव न्हय तो? ताच्यो भयणूय हांगा आमचे मदें रावतात न्हय? आनी ती ताका मानून घेवंक कबूल नासली। देवाचें उतर हें। बाबा
भावा भयणीनो, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना ताणें आपल्या आवय बापायक बरोबर वावर केलो. वावराचें व्हडपण दाखयलें, वावराचें लागीवपण आमकां शिकयलें. आयज आमी ह्या 3 सुवातांचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक हांगासर एकठांय जाल्या. लायट हावस, एपिस्कोपल विकर्स ऑफिस आनी पास्टरल सेक्रेटेरिएट. ह्या 3 सुवातांचेर जायत्या भासांनी मनशांचो आनी पवित्र सभेचो वावर चलता. ह्या सुवातांचेर आशिर्वाद मागतना ह्या सुवातांचेर आमची भाव भयणां जो वावर करतलीं तांच्या वावराचेर आनी जायतीं जाणां ह्या 3 सुवातांचेर भायर भितर सरतलीं तांचेरूय आनी तांच्या वावरांतल्याचेर आमी आतां खतखत्यान आशिर्वाद मागुया. बाबा भयणीनो, आमच्या सर्वेस्परा देवान संवसार रचलो आनी आपले सक्तेच्या विचित्र खुणांनी तो बोल्लो. रोजनाराच्या बरेपणान खावती रावन मनशानूय सुटसुटीत प्रयत्न करून रोजनेचें काम शेवटाक पावोवचे खातीर ताणें मनशाचो वावर सुरवेक पवित्र केलो. देखून ताचे कडेन खावतेपणी प्रार्थुया. आमचो जबाब जावं दी, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. सगळीं म्हणुया, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. लायट हावस Archdiocesan Center for Books, Religious Articles and Gifts हे 2 वस्तू विकपाच्या वस्त्राचें काम शांती पावोवन मेहनत घेवन वावुरप्यांचेर आनी हे फुडें हांगासर वावुरतल्यांचेर देवान आपलो सुबा आशिर्वाद घालून बापा लागीं मागुया. आमचो जबाब, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. जेजून आपल्या बापायच्या वावरांत मिसळ जावन 2 वावर पवित्र केलो. आमच्या प्रमाणीक वावरा उद्देशी आमी आमचें जिवीत आनी आमच्या हाताचो वावर देवाक मानवतलो करून बापा लागीं मागुया. जबाब, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. हांगासर येतल्या सगळ्यांक आपल्या भावाक वाडोवंक आदार मेळूंक आनी आपल्या भोवतीवन जिविता वरवीं तांणी आपलो भावाक अदीक मजबूत करूंक आनी भावार्थाची साक्षीदारां ती जावं बाबा लागीं मागुया. आमचो जबाब, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. हे गोरान माद्रीचो एक कॉन्व्हेंट आसा. तेच परी हेर 2 प्रांतीक कचेरी आसात. जो वावर ती करतात त्या वावराचेर आपलो सुबा आशिर्वाद देंवयचो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, तूं सर्वेस्परा आमच्या हाताचो वावर चलोवंक वर. आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून आनी खरी भाशेन ह्या 3 कचेरींचेर देवाचो आशिर्वाद मागून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचेर सुटलेल्या दोशींक तशेंच आमची पातळां बोगोस आनी आमकां तांडेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रार्थुया. देवा बापा आमच्या सांबाळणारा, तुवें रचलेल्या बऱ्या वस्तूंचो मनशान उपयोग करून आपल्या वावरांत तांचो फायदो सोमेच मनशांक मेळो असो करच्या तुवें विकतून आनी ताची उत्पत्ती मनशांक दिल्याय. देव भक्ती वाडोवचे खातीर तयार केल्ल्या ह्या वस्तूंचेर आनी लायट हावस पेन जिम ह्या नव्या सुवातेर तेच भाशेन आमच्या एपिस्कोपल विकाराच्या कचेरीचेर आनी आमची गवळीक सदची बाळायेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या सुवातां उद्देशी आनी ह्या वस्तू वरवीं आमची भक्ती वाडूं आनी आमी तुका मानवलेलीं जावं. हांगा भोंवतलीं सगळीं आमची भाव भयणां विकपाक येवपाक नीत आनी मायेमोग सांबाळून आनी आपल्या
संबोधानी भीतीमोगाचे वातावरण सांभाळून तुझा आशीर्वाद सोडून पाहू. तसेच या घरांत रावतल्या आमच्या महत्वाची भयणींचेर आणि या आख्खे इमारतीन वावुरतल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचेर तेच परी आमचे हेर धर्मीक दोन प्रांतीक कचेरींनी वावुरतल्यांचेर तुजो सुभान आशीर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. आमी गायन करतले वाव वाव जिवे उदका. वाव वाव जिव्या उदका, देव देव पवित्रात्म्या. वाव वाव जिव्या उदका, देव देव पवित्रात्म्या. बाबा बोलिनो मारिया आमची मात पवित्र सोयीच्या वयती ज्या सुवातांचेर आमी आतांच देवाचो आशीर्वाद मागला त्यो सुवातो आनी त्या सुवातांचेर वावुरतलीं सगळीं आमची भाव भयणां तेच भाशेन ह्या सुवातांचेर आनी आख्या इमारतीन चलतल्या कचेरींचेर त्या बेतेल्यांचेर वावुरतल्यांचेर तिची मोजत मागून तिका उलो मारुया म्हणून सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं सगळ्या कामांनी बाबा भयणांक एकामेकाचो आदार मेळच्या जोण एकल्याक आपल्या पेऱ्या विशीं कायदो घालता तो देव सगळ्या बरेपणांचो बाप तुमचेर आनी हांगा भितर भायर सरतल्या सोमेस्तांचेर आपली दयाळ नदर घालूं आनी हांगाचेर आसलेल्या तुम्हा सोमेस्तांचेर चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालूं. Argam tuka somia, argam tuka gloria, argam tuka, anamisasna. Tu en makarots noi tu samokocha. Tu en makapos noi tu cința cricocia, tu en makapis noi sasnat sukatoncia, doi makafavonoi somia makafavonoi,
मोगालिस्तानो इसोंदी घेता थोडीशी दिनवासनेची उतरावळण. Vocês, Felipe Neri Cardiano Ferrão, Bumanes, Simeão Fernandes, Adirassole, Sogle Yadnik, Soire, Animachamogal, Baba Buenano. Lighthouse, Archdiocesan Center for Books, Religious Articles, and Gifts. अशा नावान सुरू केल्या या तिसऱ्या धार्मिक वस्तूच्या स्थानाचे सुरवातेक त्रिएक देवाक आम्ही दिनवासता. आंकवार मायेच्या आश्रयाखाल हो बरो वावर आमच्या दोन प्रांतांत फुडें येता. भोसरेज फिलिप नेरी कार्दियल फेर्नांव तुमकां आमचे दिनवास. आयच्या दिसा या धार्मिक वस्तूचे सुवातेची उक्तावणी केल्ल्या पासून आनी आयजूच न्हय पूण ह्या वावरांत सदांच तुमचे म्हाका मार्गदर्शन मेळ्ळां. तुमकां आमी दिनवासता. तुमचे आमी आभारी. आपल्या आजीरपणा वरवीं आपलो सहकार आनी तेंको ह्या वावरांत सदांच आमकां दितले. भोमानेज सिमियोन फेर्नांदीस तुमचे आमी उपकार आठयता. ह्या वावराक कान मारूंक आनी जबाबदारेन हो वावर फुडें व्हरूंक आदार दितल्या फादर नोएल, फादर विक्टर रॉड्रिगीज, फादर सेविवाज, फादर एनसी, फादर मारियो सोजा, फादर डेरल, फादर ब्लेज हांकां हांव दिनवासता. तेच बरोबर आमी दिनवासता आमचो एमएलए अतनासियो मोन्सेरात, मेयर आमचे सिटीचो आमचो इस्ट रोहित मोन्सेरात, तशेंच कमिशनर क्लेन मदेरा तांकांय आमी दिनवासता. ह्या घरांत वावुरतल्या सगळ्या यादनिकांचे, माद्री भयणांचे तशेंच आदार करतल्या दुसऱ्या बाबा भयणांचे हांव उपकार आठयता. असल्या वावरांत खूब अनुभव आसलो मिस्टर आनंद परेरा हाचे आमी आभारी. आपल्या अनुभवांतल्यान मार्गदर्शन दिल्ले असत आनी सुवात तयार करूंक जाय तो आदार दिल्ल्या पासत काळजाची खोलायेता आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आर्किटेक्ट क्रिसी ह्या सुवातेची सुविधाय तिच्या कल्पनेंतल्यान जाल्या. तिका आमी दिनवासता. ही सुवात तयार जावंक जायत्यांनी हातबोट घातलेले आसा. आमचो भाव रॉनी, लालू, एंथनी, फ्रेडी, विक्टर, डेविड, लुईस, राज, ऑल्विन, सतीश, सावियो, बहादूर ह्याय भावांनी आपल्या दुसऱ्या सांगात्या बरोबर आमचो वावर आशिल्ल्या शेवटाक पावयला. म्हजे बरोबर वावुरतल्या सगळ्या तरणाट्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे आमी उपकार आठयता. विसरूंक जायना सगळ्या म्हज्या यादनीक बाबांक. तांचे बरें उतर आनी सांगात म्हाका फावो जाला. आयज ह्या उक्तावणेच्या सुवाळ्याक हाजीर जाल्ल्या सगळ्या आमच्या इश्टांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जशें एक लायट हाऊस आपल्या उजवाडान दिशा दाखयता तशेंच हें लायट हाऊस भावार्थान वाडूंक आनी जेजूशी आमकां पावोवंक आदाराचें आसा. सगळ्यांक तुमकां आनी एकदां देव बरें करूं म्हणटा. आनी बागेवन जुजेवाजाचे मजतीन आनी बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवान तुमचेर सगळ्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता.
आनी त्या सगळ्यांक तुमकां थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू. Mosia Bambolino, जेन्ना कोण दुसऱ्यान दिन वाचता त्याच्यान दुसरी वाचूंक जायना. जोगेलान आपली दिन वाचण्याची भावना उदगाल्ल्यान ती हांव म्हजी करता. आय एम नॉट रिपीटिंग द सेम थिंग. ताणें उदगाल्ल्यान ती म्हजी करता. पूण त्याच बरोबर ताकाय दिन वाचूंक सोदता. ताणें जायतो ही सुवात तयार करूंक ताणें जायतो फुडाकार घेतला. ताका आदार सहकार दिलेल्या सगळ्यांक जाका ताणें दिन वाचल्यात. पूण त्याच बरोबर हांव मातसो आदीं वचूंक सोदतां. म्हाका तें मडगांवचें लायट हावस खंयच्या वर्सा सुरू जाल्लें तें उगडास ना. रिमेंबर एकतर खंयच्या वर्सा तें सुरू करूंक फादर विक्टर प्रोकुरेटर कसो जायतो वावुरला. ताणें फुडाकार घेवन तें पावल मारलेलें. म्हाका दिसता तसो व्हडलो आदारी सहकारी आमचो सर्गेस्त फादर फ्रांसीस कालदेर ताका जायतो आदार केला. कित्याक ओल्ड गोवा आमचें corruptions आसा. I don't know whether we call also that lighthouse, I'm not sure. हें सुरू करूंक फादर फ्रांसीस कालदेराचें जायते हातबळ आसलें. फादर रेमेदिउस, फादर कालदेर आनी जायते तांचे सहकारी तेन्ना वावुरल्या. आनी मडगांवच्या घराक फादर विक्टरान ताका जायत्यांनी आदार दिलो आसतलो. पूण आय रिमेंबर व्हेरी स्पेशली फादर फ्रांसीस कालदेर ताका देवान सासणाची शांती फावो करची. आनी आयज हें सगळी लायट हावस हांगासर पणजेच्या वाठारांत सुरू जाला म्हूण हांव खुशाल. फादर जोगेलाक ताका आदार दिलेल्या निखरीत भाशेन आमचो आदारी वीस न्हयच हें लायट हावस पूण हें एपिस्कोपल विकर्स ऑफीस आनी आमचो पास्टोरल सेक्रेटेरिएट ताका नवो आकार दिवंक टू रेनोवेट ती दोनूय कचेरी एकदम सोबीत जाल्यात देखून हांव ताका ताचे बरोबर Father Leo Fernandez, the Executive Secretary of our Pastoral Secretariat, आणि तांच्या सगळ्या सहकार्यांक पुरविता. आनी एक फावटी फादर जोगेरान उदगाल्लेली भावना वजीन करून ह्यो तिनूय सुवातो तयार करूंक आदार दिलेल्या सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान दिन वाचता. आनी हांगा वावुरतल्यांचेर हांगा येत्या वेतऱ्यांचेर देवाचो सुभान आशीर्वाद हांव दिता. एक सांगूंक विसरलो. फादर विक्टराक उपरांत आनी आमचे प्रोकुरेटर आयिल्ले फादर आर्लीन, फादर वालेरियन आनी आतां फादर नोएल. म्हाका दुबावच ना ह्यो सुवातो नवसो रावंक फादर नोएलाची तिनूय हात बोटाची हिकमत आसा. I remember all the previous procurators were not here. Father Arlene, Father Valerian, and now Father Noel, तांकांय काळजांतल्यान दिन वाचता. आनी कोणाकूय आमी दिन वाचूंक विसरल्या जाल्यार सगळ्यांक आमचो दिन वास.